मोगळा सोम्या हो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. तुजी कृपा आमकां कवर करून दी आनी कितें उणेपण हांगासर आमी भोगते आसा गी ताचेर तुजी कृपा ती आमकां पावची तसली ती कृपा आमकां ती दाखोवन दी. ह्या मिडियाचेर माध्यमाचेर तुजो हात आसूं दी सोम्या आनी तूंच आमकां सोलोवन व्हर. पवित्रत्म्या तुज्या हातान समर्पण दिता आनी तुजी जाणवाई तुजो अभिशेक तुजी सलोवणी तुजें उगडापण आमी मागता. तुजो उजवाड हांगासर फांकोवन दी आमचे वयर आनी ही स्टडी करता आसतना सोम्या तूंच आमकां आमचे लागीं उलय. आमकां आशिर्वाद कर. हर एकल्याक एक ही स्टडी आशिर्वाद जावचे बरी. तूंच आमचे मोदें रावन आमकां तूं शिकय. तुज्या उतराचेर तुजो उजवाड आनी श्वास तूं फुंक आमकां तूं चलय. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके. आमी ती मूळ शिकोवण्या विशयांत आमी शिकोवन आसले हांव द फस्ट प्रिंसिपल्स ह्या ती क्रिस्ताची पयलीं तत्वां म्हणल्यार त्या संबंदी आमी शिकोवन आसले हांव आनी त्या तवळ म्हज्या मोतीन ते एक बगलें आतां जाल्यार आतां स्टडी करता आसतना तत्वां म्हणल्याक्षान आमी थोडे फावटी हें कहलें तत्वां म्हण थंय एक आलोचन मोतीन येता जावंक पुरो आनी खली तत्वां आमी शिकता. तत्वां म्हणलो तो शब्द प्रिंसिपल्स म्हणल्यार कोंकणींत ताका अर्थ जावन तो शब्द यूज केला शिवाय दुसरें खंयचोय अर्थ करिजे म्हण ताका ना. मूळ शिकोवन म्हणून आमी उडास दवरल्यार पुरो. ओके. सो देखून आमी दुसरें खंयचेय घुसपोड आमच्या मोतीन येवचें नाका. क्रिस्ताची मूळ शिकोवन आमचे मेन ते टॉपीक ह्या संगत आमी शिकची ती जावन आसा क्रिस्ताची मूळ शिकोवन. आपोस्तलांची शिकोवन म्हणून आमी पळयता. आपोस्तलांच्या कृत्यांत धर्मदूतांच्या कृत्यांत तांकांच तांणी समर्पीत केलें खंयच्याक त्या आपोस्तलांच्या शिकोवणेक धर्मदूतांच्या शिकोवणेक म्हणून आमी पळयता. घरान घर ते सांगाता मेळटा आसतना मागण्यांत भक्तांच्या एकतारांत उणो मोर्चांत आनी आपोस्तलांच्या धर्मदूतांच्या शिकोवण्याक तांकांच तांणी समर्पीत केलें म्हणल्यार आमी वाचता. सो ही क्रिस्ताची ती मूळ शिकोवन आनी धर्मदूतांची शिकोवन म्हळ्यार ती एकच जावन आसा. ओके. सो देखून आमी ती तत्वां म्हणटा आसतना ही कहली तत्वां येदोळ म्हणसर आयकनातली म्हणलें तसलें मोतींत घेवचें नाका. कोणूच हांगासर जावं दी या युट्यूबार जावं दी. देखून ते क्लॅरिफाय हांव करन मुखार वचोंक हांव आशेतां. सो संवसाराची मूळ तत्वां म्हळ्यार संवसाराची मूळ शिकोवण ह्या संवसाराच्या रितीची काळोखाच्या त्या राजाची देवाच्या राजाक अधीन जायनातले तसली उजवाडाक मेळनातले तसली क्रिस्ताच्या शिकोवणेक अधीन जायनातले तसली संवसाराच्या जाणवाये तावन उपजल्ली दुसऱ्यांच्या शिकोवणे तावन उपजल्ली मनशाच्या अभिप्रायातावन उपजल्ली तसले पुरा सक्कड मस्त जाण लिडर्स आसात मस्त जाण शिकोवणदार आसात जाणटे आसात तांच्या ती क्रिस्ताच्या त्या शिकोवण्याक वळख जायनातली तसली तांची शिकोवण ह्या फिलॉसॉफी हें सक्कड तें एका कुशीन आमी दवरता आसतना क्रिस्ताची शिकोवण आमकां क्रिस्ता थंय आयिल्ल्यांक बाचावी जोडून क्रिस्तान ताचो उजवाड फांकोवन ताच्या राजाची सत्ता आनी ती जिणी बदलोवचें आसलें सक्कड तें करचें आसलें तें आनी एका कुशीन आमी पळयत आसतना दोन राजां आमी पळयत आसतना तातूंत क्रिस्ताच्या राजाची ती शिकोवण तें आमी त्याचे विशयांत आमचें ध्यान जावन आसा. हांव चिंता सगळ्यांक क्लियर जालें म्हूण सांगून ह्या वरवीं ती घुसपड आमकां नाका म्हणल्या खातीर आनी आमी आदल्या त्या स्टडींत आदल्या बुधवारा दीस आमी पळयलें एका देवाच्या सेवकान ह्या क्रिस्ताची ती मूळ शिकोवणे विशयांत उलयत आसतना ताणें 7 संगती विशयांत आमी तो उलयलो म्हूण C.H. डॉड म्हणलो देवाचो सेवक ताणें ह्या क्रिस्ताच्या शिकोवणे विशयांत 7 संगती थंयसर ताणें विवरसिल्यात. क्रिस्ताची शिकोवण खंयच्या आमच्या जिविताच्या हंतांचेर ती प्रभाव घालता या कितें सक्कड संगतींक ती आळवाडी सुद्दां कन्नडान म्हणचें जाल्यार इनवॉल्व्स ते खंयचे संगती तातूंत आसात म्हणलें तें आमी ह्या वेळाचेर पळयता. आनी ती जावन आसा आदले फावटी आमी पळयल्लें त्या उतरांक आज परत वचोंक हांव आशेतां आनी तें जावन आसा एफेसकारांक 4थ्या अध्यायांत 22 तावन 26 पर्यंत. तें क्विकली आमी पळयता आनी मुखार आमी वेता. ओके.
थंय वचा पयलें परत तेंत एक उतार आमी पळोवया कोलोसे घरांक आमचें मूळ शिकोवणेचें तें उतार कोलोसे घरांक तें वाचून आमी या कोलोसे घरांक 2 अध्याय 7-8 पर्यंत. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवें जियोंक फुडें सरा. ताचे सवें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे लास्ट टायम हांवें मिस केलें तें हांगासर आसा तातूंत. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचेर रोमून राव. तर एक शिकोवण आसा तित्त शिकोवणे विशांत आमी हांगासर ह्या आमचे हे सब्जेक्ट मॅटर आमी कितें शिकता तें जावन आसा. तिस्स शिकोवण ताची शिकोवण तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे आपोस्तलांनी शिकयलें जेजून शिकयलें तांच्या कितें त्या सभेक शिकोवन तें आसलें की ताचेर तुमची जिणयेची पाळां रोमोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून आसा क्रिस्ताचेर आनी क्रिस्ताच्या शिकोवणेचेर. शीस म्हळ्यार कोण म्हूण आमी पळयलें. शीस म्हळ्यार क्रिस्ताक क्रिस्ताचो फाटलाव करचो. क्रिस्ताचो फाटलाव करचो म्हळ्यार कितें क्रिस्त दिसता की पळोवंक आमकां ना पूण ताची क्रिस्ताची शिकोवण ती आसा. ताचें सत ताणें आमकां दिल्या ताची शिकोवण आमकां ताणें दिल्या. त्या शिकोवणे प्रमाणे ताणें शिसांक सांगलें वसा आनी शीस करा. तांकां हांवें तुमकां कितें आज्ञा दिल्यात की त्यो सर पाळून चलोवंक तांकां तुमी शिकया म्हूण सांगून. आनी तिस्स जावन आसा हें आमी शिकोवण म्हणटा आसतना क्रिस्ताची शिकोवण क्रिस्ताच्या ती मूळ तत्वां म्हणटा आसतना तिस्स शिकोवण्या विशांत आमी पळोवचें जावन आसा. शीस करचें आनी एफएस घरांक सांत पावलान बरोवन सांगता आसतना तुमच्या तावन आमी कितेंच फाटीं दवरुना. आय गेव यू द होल कावन्सील ऑफ गॉड. हर एक देवाची ती आलोचन देवाचें तें चिंताप देवाचें तें उतार देवाची ती खुशी आसलें सक्कड हांवें तुमकां दिलें. तुमकां पसंद जाल्लें मात्र या म्हाका पसंद जाल्लें मात्र हांवें विंचून सांगूंक ना बगार हर एक आमच्या जिणयेक तें आशिर्वादीत जावचें क्रिस्ताच्या सांगाता जियोंक आशिर्वादीत जावचें तें हांवें तुमचे तावन फाटीं दवरूंक ना म्हणून 20व्या अध्यायांत धर्मच्या कृत्यांत 20व्या अध्यायांत एफेसाच्या त्या मलगड्यांक तो सांगता. तो तेंच आमी हांगासर ध्यान करता. तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोमोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. एक पाळां रोमचे विशांत गुंडायक वचोंक बद्द जावचे विशांत खोसलोन पडनातले बरी घट्ट स्थिर रावचे खातीर तें कितेंच पावस पडल्यार वादळ आयल्यार कितें सांगल्यार देवाच्या उतराचेर दृढ घट्ट तें धर्म रावन देवाच्या उतराचेर रावचें जेजूचेर रावचें कडपाचेर घर बांदचें तें सकड आमी पळयता. बांदून हाडूंक थंय आमी पळयलें उबार वॉड तें बांदप क्रिस्ताचें बांदप सभा ताचेर बांदून हाडची. भावार्थांत थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. भावार्थांत थीर रावा धंडण नाकात थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. स्तुतेन ताका अर्गां दिवनूच रावा. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकोवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेंय तुमकां बुलयन अशें सत्राय तुमी करा. हांगासर आमी पळयता तो व्यत्यास कितें ते लौकीक संप्रदाया प्रमाणे आनी संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकोवणेन. तर लौकीक संप्रदाया प्रमाणे एक शिकोवण आसा तें आमकां कळीत आसा. आमी व्हड जातना शिकल्या शेजारा शिकल्या आमी बाचाव जावच्या पयलें कितें आसलें तें पुरा शिकल्या. हर एक आमी शिकोवन आयल्या. संबंद कशे दवरचे म्हूण शिकल्या. कितें पुरा आमी करी जाय म्हणलें शिकल्या. रिवाजी शिकल्या सक्कड आमी शिकल्या. त्या प्रमाणे न्हय म्हणटा क्रिस्त कितें सांगता क्रिस्ताचें शिकोवण कितें सांगता तें सक्कड हें सगळें प्रत्वच्या मूळ तत्वांतल्यान उपजता. शिवाय क्रिस्तांतावन अरंभ घेना तें अरंभ घेना तें आमकां नाका. तर क्रिस्तान कितें तें आसा की तें आमी ताचे शिकोवणेक आमी वळख जावन पाळां रोमोवन तातूंत तें आमी करचें आमचें मूळ उद्देश जावन आसा. देखून हें करता आसतना CH डॉड म्हणल्यार त्या देवाच्या सेवकान ही संगत विशांत ही संगत हें आतां आमी वाचलें कोलोसे घरांक 2 अध्याय 7-8 आसलें. खंयच्यो संगती त्यो आटपतात म्हणलें आमी पळयता. आनी ती पयली संगत जावन आसा एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 4 अध्याय 22-24 उतार तें आमी पळोवचें. हें फाटल्या स्टडींत हांव परत ते उडासा काडच्या खातीर करता. आनी ते 7 संगती आज
की मुग्धूंक म्हजी आशा जावन आसा. ओके, एफएस घरांक 4 अध्याय 22 तावन 26 पर्यंत. तशें आसतना तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जायचय. देवाचें प्रतिरूप कर्ण रचल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसाचय. तर एक काडून उडोवंक सांगता आनी एक न्हेसोवंक सांगता, एक तें घेवच्याक सांगता. एक पोरणे व्यक्तित्व आसा, पोरणे चिंताप आसा, पोरणे जियोवची शैली आसा, ती काडून उडयचय आनी नवें तें आपणायचय म्हणून तें सांगता. इन अदर वर्ड्स, दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार कितें सांगता, बदलावण आयिल्लें जिवीत दाखोवन दिवचें तें जावन आसा. पयली संगत त्या क्रिस्ताच्या त्या शिकोवणे प्रकार बांदून हाडचें तें, पाळा रोंबोवन बांदून हाडचें तें जावन आसा. पयिल्लें तांतू आमी पळयता, एक संगत तांतू आटापची जावन आसा, जिवीत बदलाप. क्रिस्ता थंय आयिल्ल्यान बदलावणी ताचे थंय येताच. थोड्यो बदलावण्यो सकास येतात, थोड्यो बदलावण्यो त्याच घडये येतात, थोड्यो सवयो त्याच घडये मोडोन वतात. कशें बदललें म्हणल्यार आमकां कळना. पयलें जायनातलें तें एकच पटी साध्य जाता. कित्याक म्हळ्यार नवो जीव थंयसर आसा. क्रिस्ताच्या सांगाता एकवटांत, ते एक पवित्र आत्म्याच्या सांगाता एकवटांत थंयसर कितेंय जाता आनी तें नवें जिवीत पळोवंक मेळटा. आनी तशें जायना जाल्यार आमी थंयसर एक प्रश्न थंयसर घालिजे, सवाल थंयसर घालिजे. म्हजो अनुभव निजगी या हांवें कोणेंय सांगिल्लें आयकून तांच्या वत्तायक लागून हांवें एक मागणें म्हळें, हांवें जागो बदलिलो, हांगा आयलो, पूण म्हज्या जिवितांत कांयच बदलावण जाना. तशें जावना जाल्यार हांवें क्रिस्ताक तें एक समर्पण करून पवित्र आत्म्या कडेन तो अनुभव दिवच्या खातीर मागोन एकाडेमिक्सा तावन अनुभवाच्या त्या जाग्याक हांवें वचोंक मागचें. सो हांगासर आमी तें सवाल घेता आसतना आमचें तें कितें तें जावना जाल्यार आमी जावच्या खातीर आशेवचें. हांगा आशिल्ल्यांक जावयेत या दुसरीं आयकोवची तांकां जावयेत. हें आमी क्रिस्त सांगता आमी आसांव जाल्यार आमचें तें ती बदलावण येताच येजयस. तशें म्हणटा आसतना लिगलिस्टीक जावन आमी कितेंय सांगूंक वचना हांगासर. कितें थोड्यो संगती त्यो ताका वेळ लागता. आमची मोत ती रिन्यू जाता आसतना एकाचें तें जैत मेळोन आमी आशेत आसतना, मागता आसतना, समर्पण करता आसतना, दुसऱ्यांची सहाय घेता आसतना, देवाचे उतार आमचें चिंताप तें बदलीत आसतना, आमचें उलोवणें देवाच्या उतराक सरी जाल्लें आसता आसतना, आमी तें ध्यान करता आसतना, मागणें करता आसतना, ताच्या एकवटांत रावता आसतना पवित्र आत्म्याच्या त्या कुमकेन ती बदलावन ती जाते आसता. तें करचो सोमी जावन आसा. आमी एक उडासा काडयेत. इस्रायल परजेक ताणें त्या बसायल्ल्या गांवाक प्रवेश दितना हें एक क्रिस्त सांगता जैताचें जिवीत आमचें बसायल्लो गांव जावन आसा. ताणें सांगलें उतरांत कितें आसा तें आमचो बसायल्लो गांव. तांकां आमी पळयता एकच फावटी सगळो देश तांच्या स्वाधीन करूंक ना. तांकां झुजोवंक सांगलें, वचोंक सांगलें, आनी तो सांगता एकच परा थंयसर तुमकां वचोंक हांव तो स्वाधीन तुमकां जावंक जायना. कित्याक म्हळ्यार एकच फावटी सगळ्यांक तुमी हांव तुमकां जैत दिवन तुमकां थंय व्हरोन आसा जाल्यार थंय आशिल्लो रान मणजती आनी ते सकट तुमचे वयर ते चड भार पडटलो. तांकां सुदारसूंक, तांचे वयर जैत व्हरोंक, तांकां स्वाधीन करूंक, तांकां तांचेर तुमचो अधिकार चलोवंक तुमकां कस जातलें. देखून तुमकां इल्लें तुमच्या स्वाधीन हांव करता, तुमकां जैत दिता म्हणटा बसायल्ल्या गांवाक. आनी तेंच आमी उडास दवरूंक आसा. बदलावण खंडीत जायजय, पूण बदलावण ती थोडे फावटी मस्त सांगती एकच फावटी येता क्रिस्ता थंय तें समर्पण करता आसतना मागणें करून उदकाच्या बाप्तिस्मांत आमी ताच्या भावार्थान तें सक्कड आमचें म्हणलें क्रिस्तान म्हजे खातीर केल्लें म्हणलें उपसून दिता आसतना त्या दळा एक थोड्यो संगती घडटात, थोड्यो सकास त्यो घडच्यो जावन आसात. पूण ती बदलावण येजयस तो ते फस्ट संगत ती जावन आसा. आनी आमी पळयलें रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत
1 आणि 2 थंयसर आमी पळयलें सजीव यज्ञ जावन आमची कूड ती दिवंक आसा आमी ताच्या अधीन 6व्या अध्यायांत रोमाकारांक बरयल्या 6व्या अध्यायांत 13व्या वचनांत आमी पळयलें कितें नितीवंतपणाची हातरां जावन आमचे कुडीचे सांदे आमी ताका समर्पण दिवंक आसात केदाळा हर एक दीस हें पुरा हर एक दीस करचें संगत जावन आसा आमची मोत ती रुपांतर जावचे खातीर नवी जावचे खातीर आनी ताची खुशी आमी चड बऱ्या रितीन ताची बरी खुशी ती इंग्लिशान सांगता गूड एक्सेप्टेबल एंड परफेक्ट वील म्हूण सांगता ती आमकां समजोवचे खातीर हें सकट आमी करी जाय म्हूण सांगता कितें आमी ह्या संवसाराच्या संगती प्रमाणे न्हय बगार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी बदलोंक रुपांतर जावन मत आमची ते गळोवन तातूंत आमी करचे खातीर ताचे उपरांत आमी पळयलें रोमाकारांक बरयल्या 13व्या अध्यायांत 11 14व्या वचनांत 14व्या वचनांत आमी तेंच आमी पळयता या थँक्यू पास्टर रॉक सो इंग्लिशांत ते थोडे फावटी कोंकणींत ते सारकें तर्जमो जायना ते सो हांवें तें इंग्लीश कोंकणींत आसा तशें हांवें वाचलें की ताचे सोवें म्हण थंयसर बरयलां नॉट वीथ हिम पास्टर रॉकान थंयसर हांगासर म्हाका मेसेज धाडली ती इन हीम सो वॉक इन हीम ताचे थंय तुमी चला ताचे थंय रावन तुमी चला ताचे थंय आसून तुमी चला त्या एका एकवटांत तो तुमचे थंय आसून आनी तुमी ताचे थंय रावन ताचे थंय आसून ओके सो त्या विशयान चडीत आमी उलोवंक वचना त्या संगती विशयांत पूण हें सत आमचें जाय सो थोडे फावटी इंग्लीश आनी कोंकणींत ट्रान्सलेट करता आसतना थंयसर कितले थोड्यो संगती घुसपडटात म्हणलें आमी समजोंक जाय रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 13व्या अध्यायांत 11-14 तें आमी पळयलें लेट्स जस्ट लूक एट दॅट परत एक फावटी आनी आमी मुखार या रोमाकारांक 13-11-14 हें सर चिंतना कसले वेळगडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो आमचें तारण आमी सतमनूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा रात काबार जावन आयली आनी दीस उदेंवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया आनी उजवाडाची झुजाखावाच्या नेस्या आमची साल समकण दिसा उजवाडाक जियेतेल्या जणांक सहज जावन आसूं पोटार्दपणू वा बेबदेपणू कामाचार वा बासकळपणू जगडी वा मोसोर आमकां नाका सौम्य जेजू क्रिस्ताक तुमचे झुजाकावाचे तशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडां सोडा ओके जिवितां आमची कशी सारी जाय म्हणलें तें आमी पळयता थंयसर ओके हांगासर सांगता सांब पावलो रोमाकारांक बरोवन तो सांगता कशें तुमची जिणी जाय काळोखांत कशें काळोखाच्या संगतींचो ह्या काळोखाची कामां म्हणून आसात तीं देवाच्या उतरांत आमी पळयता उजवाडाचीं कामां उजवाडाच्या भुरग्यांचीं कामां उजवाडाच्या राजाचीं कामां तें आमी पळयता आनी तो व्यत्यास हांगासर तो दाखोवन दिता आमी ह्या स्टाडींत कितें पळोवचें एक संवसारी ती तत्वां ह्या रीत ती संप्रदाय ती आलोचन तें सक्कड एका कुशीन आनी देवाच्या राजाचें त्यो संगती एका कुशीन आनी क्रिस्ताचें शिकोवन क्रिस्त थंय जियोवचें क्रिस्ताचो लोक जावन आमी सांगता मेळो जियोवचें एफेसकारांक 3ऱ्या अध्यायान 10व्या वचनांत आमी पळयलें तें एक उतार केदाळ आमचे मुखार आसूं आमकां ते एक ताची ती जाणवाय ताचे ते गुण 1 Peter 2:9 कितें सांगता कन्नडान सांगता आतां गुणातिशय गणन प्रकटಗೊಳಿಸುವುದಕ್ಕೆ टू शो फॉर द प्रेजेस ऑफ हिम गावचें न्ही आमकां दाखोवन दिवचें ओके
आमकां सबार पोटी. सो देखून आमी ते क्वेश्चन मार्क घालता आसतना आमी आमच्या जिवितांत तें एप्लाय करूंक पळयत आसतना आमी जियोवचें तें जावन आसा. आमी ते आयतारा दीस कंतार मात्र म्हणटा एकामेक उत्तेजन जावंक आमी आमीच ती विंचून काडलेली कुडी तें केदळा म्हणूंक जायजे. आमी एकसुरी आसतनाय म्हणूंक जायजे, हेरांच्या समस्यांत आसतनाय म्हणूंक जायजे, आमकां चॅलेंजीस आमकां फेस करूंक येता आसतना ते वेळार म्हणूंक जायजे आमी ताची विंचून काडलेली कुडी. तसोच विशेष प्रत्येक लोक काळो कातावन ताणें भायर काडलो, ताच्या रक्तान तसोच म्हूण केल्लो, तसो स्वंत लोक ताचें दायज आमी सगळ्या पृथ्वेचेर सर लोकांच्या मोदेगांत ताचें जायज ताचें म्हणलें. कित्या खातीर? ताचो गूण प्रकट करचे खातीर. खंय कसो प्रकट करचो सांगूंक गी ताच्या विशयांत. वय कशें सांगचें? उतरांनी गी, उतरांनी आनी कार्यान, चड कार्यान आमची जिणी ते दाखोवन दिना जाल्यार आमी सोलवले हांव देखून ते दॅट इज द ब्रोकननेस आमी सोलवत आसतना आनी ताचे कडेन कुर्पाक घेवन ताचे थंय ताच्या आत्म्याच्या मुखांत ताच्या उतराक घेवन ध्यान कर. तें उतार आमचें तें नीज कर देवा म्हूण सांगून आमच्या तोंडांतल्यान तें भावार्थान उसारून आमचे वयर उसारून तें घेवन मोतीन घेवन आमचें मोत रुपांतर कर. काळजां आणकी चड ताका लालवचे बरी कर. ताच्या उतराक सरी जावन आमी ध्यान करता आसतना सांगाता मेळोन मागता आसतना एकामेका खातीर सभेंत एकवटान एकपुटाम जावन ताचें आमी तसो मोग सांगता बोगसो तो आमी एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर परतून परतून पळयता. थंयसर वसोंक नाका म्हाका, पूण हें आमच्या मतींत आमी दवरी ही स्टडी करता आसतना. सो देखून आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन रात मुग्दन आयली, दीस उदेंवक जालो. आमच्या साल्वासावची तो वेळ आमी पयले पातयल्ल्या ताकी चड लागीं तो पावला. जेजून येवचो वेळ लागीं तो पावला. सोम्याचो दीस येवचो तो लागीं पावला. तें आमी उडासान दवरून तें सांगता उजवाडाचीं भुरगीं जावन चला. उजवाडांत चलचें बरी चला. क्रिस्ताक तुमी तें कवच जावन तुमी झुजा कवच तशें नेसा आनी कुडींच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडां सोडून सोडा. तसल्यो संगती येवंक सोडनाकात. तसल्यो संगती तुमच्या मतींत केदाळे आसून तुमकां कॅप्टीव करून दवरूंक सोडनाकात. बगार चड आनी चड क्रिस्ताच्या त्या शिकोवणे प्रमाणे तुमचें जिवीत बदलोवन दी, तुमचें चिंता बदलोवन दी, तुमचें समर्पण जियोवची रीत बदलोवन दी. सो हें सक्कड हें आमी पळयता जियेवच्या विशयांत, जिणये विशयांत, ते बदलोवच्या विशयांत थंयसर येवच्या. ओके. सो दुसरी संगत आमी पळयता ही पुरा रिलेटेड, पूण आमी आनी एक संगत तें पळोवचें जावन आसा. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 22 to 23. गालातकारांक 5वो अध्याय 22 आनी 23 तें जावन आसा. गालातकारांक कितें देवाचो स्वभाव, गूण, आत्म्याचें फळ दाखोवन तेंचे तसली जिणी आमच्या जिवितांत तें दिसून येवचें जिवीत. हांवें एक बूक वाचलो आसा म्हाका, तो कितलो हांवें सोदलो म्हाका तो मेळोना, आनी त्या बुकाचें नांव जावन आसा लेट इट शो. तें दिसून येवं दी म्हणलो त्या बुकाचें नांव, तें दिसून येवं दी म्हूण. हांव शिस्त जावन वाडटा आसतना त्या सुरवेच्या घडयेर हें एक व्हडलें दायज म्हाका देवान दिलां, आनी त्या दायजा विशयांत तें चिंत आसतना, त्या गुणा विशयान चिंत आसतना, आनी एफएस घरांक गालातकारांक बरयल्ल्या 5व्या अध्यायांत 22 आनी 23व्या त्या वचना वयर बरयल्लो हो बूक जावन आसा. ओके. तो बूक मस्त प्रभाव तो घालतलो, आनी त्या वेळाचेर ते एक आश्चर्य करतलो. सोम्या असले तुजे गूण, असले तुज्या आत्म्याचें तें फळ जावन म्हणजे तें दिसून येवचें. तुजें तें हांवें एकवटून रावूंक, तुज्या उतरांत हांवें एकवटून रावूंक, क्रिस्ताच्या तो दाखवालो हांव तसो फांटो जावन जियोन तें एक तुजो स्वभाव हांवें दाखोवन दिवच्या खातीर, तुजो स्वभाव, तुजो तो जीव म्हणजे तें वाळोवन येवच्या खातीर ती एक आशा वर्त्या रितीन. आनी हांगासर आमी त्या 5व्या अध्याय
22 to 23. आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वदमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. ओके, हांगासर कितें आमी पळयता, ही सक्कड हे देवातावन, देवाच्या आत्म्यातावन, क्रिस्त थंय एकवटांत आसता आसतना, क्रिस्त थंय जियेत आसतना हें सक्कड आपापीस तें उपजोन येवचें. शरिरा स्वभावा, रक्तमासाचो तो स्वभाव, ताचे वयर आत्म्याच्या त्या स्वभावान, आत्म्याचे ते गूण, आत्म्याचो तो जीव वाळोवन ताणें ताच्या अधीन ते ताचे राजवट चलोवचें. तें आमी विधी जावन समर्पण करता आसतना तें थंयसर चिंताप आमी पळयता. तें आमी पळयता. मोगा विशांत आमी पळयलें. स्वार्थी मोग न्ही तो, बगार तो मोग दुस्मानाचो मोग कसो जाता की जायना. क्रिस्तान सभेचो मोग केल्ले बरी, ताणें ताकाच दिल्ले बरी. उपरांत दुस्मानाचे एक जालें, दुस्मानाचो मोग कसो. पत्नीचो क्रिस्तान मोग केल्ले बरी करूंक तो सांगता. आमच्या सक्तेन या आमकां जायना तो वो मोग त्या रितीन त्या भग्नांचेर होंदोन रावचो न्ही. तो सुरवेचो तरणाटें आसता आसतना त्यात एका कितें म्हणटात त्या आरंभाच्या त्या घडयेनी पळयत आसतना उतरांनी दोळ्यांनी हरयेकांत तो मोग वाळोवन येवचो उपरांत तो रावचे परी त्या परी न्ही. तो तसलो मोग न्ही. भावनांचेर होंदोन न्ही, कुडीच्या आकर्शणाचेर होंदोन न्ही, पूण ते एक देवातावन वळचो तो तसलो एक मोग हांगासर पळयता. स्वार्थी मोग न्ही, निश्कपटी मोग, देवातावन आयिल्लो मोग, आगापे मोग, सॅक्रिफिसाचो मोग, सोल्ल्याचो मोग, सन्निवेशांचेर होंदोन नातुल्लो तो मोग, पिडेंत, भलायकेंत, दुबळिकायेंत, ग्रेस्तकायेंत, भोगतना आनी भोगनांतले ते दळा, कश्टांत आनी संतोशांत, दुखांत आनी संतोशांत, त्या हरयेकांत तो वळचो तसलो तो मोग हांगासर आमी पळयता. मनशाक उत्पन्न करूंक, आसा करूंक जायनातलो तसलो मोग. ते आत्म्याच्या वरवीं, आत्म्याक एकवटून रावल्ले क्रिस्त थंय आशिल्ले वरवीं तसो तो एक मोग वळचो. संतोश सन्निवेशांचेर, संदर्भाचेर, ह्या भायल्या वातावरणाचेर खंयच्याचेरय होंदोन नातुल्लो तो भितरलो. हे सक्कड आमी भितरले एक आमी पळयता. ते भितर देवाच्या एकवटांत आशिल्ले वरवीं जावचें तें एक आशिल्लें तें एक भायर येवचें. भायल्या वातावरणाचेर, भायल्या संबंधांचेर, भायल्या प्रतिक्रियांचेर हरएकाचेर प्रभाव घालचे तसलें एक संगत आमी पळोवची जावन आसा. सोम्याचो संतोश तुजें बोळ म्हूण आमी नेहमायाच्या पुस्तकांत बरयल्लें तें आमी वाचता. तसलो संतोश, तसलें समाधान नातुल्ल्या वातावरणांत क्रिस्तांत वळचें तें समाधान. तो सांगता आसा म्हूण, तो वाट करता म्हूण, तो सांबाळून व्हरता म्हूण, तो सोडून घालिना म्हूण सांगून, तो म्हजें सांगता आसा म्हणलें तसलें एक समाधान. आनी त्या समाधाना वरवीं दुसऱ्यांचेर प्रभाव घालचे, सन्निवेश बदलूंक शकचे. सोंसणीकाय म्हळ्यार तातूंत त्या शब्दांत आसा थंयसर. समाधान म्हणटा आसतना आमकां कळटा, मस्त संगती कळटात. सोंसणीकाय म्हणटा आसतना सोंसून व्हरची ती सामर्थ्य, सोंसून व्हरोंक कसलें पुरो सोंसूंक आसा. आमकां तें चिंतना मात्र कळटा कसलें पुरा सोंसूंक. ते ताचो गूण तो. वाय आर यू सो डिफरंट म्हूण तुज्या जिवितांत कित्याक इतली बदलावण. तूं कित्याक हेरांनी केल्ले बरीत करनाय, हेरांनी केल्ले बरीत तूं उलयनाय, प्रतिक्रिया दाखयनाय. कित्याक म्हळ्यार देवातावन आयिल्ली ती सोंसणीकाय, पवित्र आत्म्या मुखांत आयिल्ली सोंसणीकाय आसा गे म्हजें थंय तें दाखोवन दिवचें. ओके, हें उतार आमकां
आमकां तें आशेवचे खातीर आनी सोंसणीकाय दयाळाय ती दयाळाय ती काकूळट ते कनवळे दुसऱ्यांक पळयत आसतना दुसऱ्यांचे कश्ट पळयत आसतना दुसऱ्यांची दुखां पळयत आसतना दुसऱ्यांची समस्या पळयत आसतना आनी एकल्याचे वयर ती येवची दयाळाय देवात हांव देवाच्या आत्म्यांत हांव येवचें तें देवाचें बरेंपण पवित्र आत्म्याचें बरेंपण आमचे वयर दाखयल्लें तें आनी आमचें तावन कोणी आमचे कडेन विचारलां की तूं कित्याक इतलो बरो तूं कित्याक इतलें बरें कित्याक म्हळ्यार म्हजो स्वामी बरो आनी तो म्हजे थंय जियेता हांव ताचे थंय जियेतां ताचे उतार म्हजे थंय आसा ताचो आत्म म्हजे थंय आसा ताचे गूण म्हजे थंय तो घालता ताचो स्वभाव म्हजे थंय आसा ताणें तो घाला आनी तो म्हणजे तो वाळोवंक हांव सोडटा भायर वाळोवंक रक्तमासाचें ते संगत म्हणजे ती प्रभाव घालूंक पळयत आसतना रक्तमासा तावन हांवें शिकोवन आसलें तेच रिएक्शन तें एक प्रतिक्रिया म्हणजे तावन भायर येता म्हणटा आसतना कितें थंयसर पळयता हांव स्वदमन थंयसर नियंत्रण करूंक देवाच्या आत्म्या मुखांत तें उलयनाशें करूंक तो स्वभाव म्हज्या तोंडाचेर येनातले पळय तें एक भावन म्हज्या तोंडांत दोळ्यांत उतरांनी येनातले बरी करूंक थोडे फावटी येता आमकां कळटा थंयसर तें कळीत करता आसतना देवा कडेन त्या विशयान मागूंक तें बरोवन दवरूंक थोडे फावटी आमी बरोवन दवरून तें ह्या संगते वयर सम्या म्हाका सुटका जाय म्हाका तें जैत जाय आनी एकलो भाव आसा जावयेत भयण आसा जावयेत ताचे थंय एक गूण मस्त आमी पळयता जावयेत ताचे कडेन सांगून ताचे कडेन म्हजे खातीर माग तूं म्हाका ह्या एका जाग्याचेर बारीक कश्ट आसात म्हणून सांगून एकामेकांत आमी तें करूंक आशिल्लें लेट इट शो तें दिसून येवं दी खंयचें हें सकट शो फॉर द प्रेजस ऑफ हिम हू हॅज कॉल्ड यू आउट ऑफ डार्कनेस इन टू हीज मार्वेलस लायफ ताच्या अद्भुत उजवाडांत आपयलेल्या काळोखांत ताच्या अद्भुत उजवाडांत आपयलेल्या ताची ती महत्कार्यां ताचे ते गूण ताची ती प्रशंसा तुज्या जिविता मुखांत तें गुणगान तुवें तुज्या जिविता मुखांत ताचे खातीर जियोवन सक्कड पळोवन आशिल्ल्या अंतकाराच्या सक्तेंक अधिकाऱ्यांक सक्कडांक ती दाखोवन दी म्हूण देवाचें उतार थंयसर सांगता कोलोसेकरांक 3:12 वचनी आमी वाचया कोलोसेकरांक 3:12 वचन देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेचें दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय हें सक्कड भितर तें अशें काळजा विशयांत उलयता भितरल्या मनशा थंय आसचें तें एक देवाचें गूण देवाचो स्वभाव तो तुमच्या भायल्या नृत्याचेर प्रभाव घालून दी आनी दाखोवन दी सम्या आमचें तें चड आनी चड तें कर म्हणलें एक मागणें आमचे भितर थावन उठोवन दी ताचे कडेन आमी सांगया आमकां तें आयकून रावूंक नाका एकटी ध्यान कर मागीर तें विसरूंक सम्या हें सकट तुज्या उतरांत म्हजे खातीर तें तुवें दिल्लें म्हाका तुवें थंयसर थावन काड हांगासर हाडलाय तुजें तें देखून म्हजें थंय चड आनी चड दिसून दी क्रिस्ताची शिकोवण बदलावण्याची शिकोवण जीवन शैलीची तें एक बदलावन मार्गपाड करची ती शिकोवण आसलें बरीत न्ही म्हणूंक न्ही हें जायना म्हाका म्हज्यान जायना म्हणूंक न्ही हें म्हज्या स्वभावांत म्हज्या प्रयत्नान जायना पूण क्रिस्तान म्हजें तें बी घालां तें वाडोवंक पाळा रोंबोवन ताचेर हांवें बांदून हाडूंक क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर ताच्या कुरपेन तें सकड करूंक तूं म्हाका साध्य करताय देवा देखून ही शिकोवण म्हजें तें ती दिसून येवं दी दुसऱ्यांनी म्हजें तावन तें म्हज्या जिवितांत वाचूंक जायशें तूंच कर सुम्या तें तूं म्हजें तें तूं कर म्हूण सांगून की सो तिसरी संगत जावन आसा कुटुंबा भितर क्रिस्ती संबंध बांदून हाडचे तिसरी संगत पयली बदलावण आयिल्लें जिवीत दाखोवन दिवची ही संगत सी जे डॉड ताणें
सांगिल्ल्या त्या 7 संगतींपैकी पहिली संगत ही जावन आसा बदलावण्याचें जिवीत. दुसरें क्रिस्ताच्या एकवटांत पवित्र आत्म्याचें फळ तें म्हणटा आसतना आपापीस पवित्र आत्म्याचीं म्हूण येता, फळां न्ही, फळ तें सक्कड सांगता तें ताचो तो गूण, एक तो शेगूण ताचो देवाचो शेगूण, देवाचोच तो शेगूण आमचे थंय ताणें जियोवन दाखोवचें, ताचो गूण आमचे थंय. क्रायस्ट इन मी द होप ऑफ ग्लोरी म्हणून आमी आयकलें. क्रिस्त म्हजे थंय महिमेचो भरवसो. हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय. हांवें जियोवचें न्ही, क्रिस्तान म्हजे थंय जियोवचें. ताच्या भावार्था ताणें म्हाका दिवचें, ताच्या भावार्था हांवें जियोवचें. कुडीक मरोन, ह्या स्वभावाक मरोन ताचे खातीर जियोवचें आनी दाखोवन दिवचें. म्हणूंक मात न्ही, म्हणून रावचें, मागोन रावचें, तें दिसून येता पर्यंत. लेट इट शो तें आमी पळयता. आनी हांगासर कुटुंबां, तिसरी संगत कुटाम, चवथी संगत हांव फस्ट तें सांगता हांव. चवथी संगत कुटुंबाचें कुटाम, पांचवी संगत शेजाऱ्यां मदें, 6वी संगत आमच्या समाजांत अधिकारां संगती, अधिकारां आमकां आमच्या मोदेगांत देवान दवरलेल्या सर अधिकारां संबंदीत. दीस इज ऑल रिलेशनशिप्स. रिलेशनशिप्सा विशयान क्रिस्तांव जिवीत जावन आसा रिलेशनशिप्सा विशयान. आमकां एकल्याक जियोवंक देवान आपोवंकच ना, आमकां सभासांव तें आमी देखून ह्या दिसांनी देव आमकां चड आनी चड उलयत आसतना तें आमी मतींत दवरचें जावन आसा. आनी हांव चिंता 6वी संगत सांगली आनी 7वी संगत आमी देवाच्या राजा खातीर जियेत आसतना अंधकाराच्या राज सांगता एक घर्शण आसा, झूज आसा, तें आमी जागृतकायेन आनी समजणेन तें झुजोंक आसा म्हणलें तें आमी शिकचे. 7 संगती हांवें जस्ट इंट्रोड्यूस केल्यो, ती आतां आमी आसा 3ऱ्या संगतींत आनी तें जावन आसा कुटुंबा भितर क्रिस्ती संबंद बांदून हाडचे तें जावन आसा. ओके, ती पाळां रोमोन क्रिस्ताचेर भद्र जावन तीर जावन बांदून हाडचें, क्रिस्ता थंय जियोवचें, सलचें म्हण इंग्लिशान सांगता वॉक इन हीम, ताचे थंय जियोवचें आसून आमी जियोवचें, ताच्या शिकोवणे प्रमाणें जियोवचें, ताचो अर्थ एक अर्थ. सो कुटाम, ओके, ताचे खातीर आमी पळयता वर्स 2 जाग्यांनी आमी पळयता. एफेजियन्स चॅप्टर 5 22 and 25 आनी चॅप्टर 6 वर्स 1 आनी ताचे पॅरलल पॅसेजी आमी पळयता. कित्याक तें सारकें तें स्क्रिप्चर मस्ट इंटरप्रेट त्या देखून भोवशा हांव त्या जाग्याचेर आज रावयचें पडटलें म्हाका कुटुंबा विशयांत. आनी आनी एक संगत सांगता हांव, हें आमी आतां हांगा तें एक फावंडेशन घालून वेता, हें डिटेलांत आमी पळयतलें कुटुंबा विशयांत आमी पळयतलें. सभेच्या कुटुंबांचें कुटाम म्हणटा आसतना कुटुंबां आसली सभा तें देवाचें व्हड कुटाम. ओके, सो आतां आमी पळोवया तें एक कुटुंबा विशयांत आनी डिटेलांत परतून आमी पळयतलें उपरांत. एफेस घरांक 5वो अध्याय 22 पत्नींनी आपल्या पत्नीक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन सलासय. कितें म्हूण बरयलां, कोणाक काल जायचें म्हूण बरयलां. पत्नींनी आपल्या पत्नीक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन सलासय. वर्स 25 पत्नीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. ओके, कंटिन्यू जाता तितलें आमी थंयसर तें एक आमी पळयता. आनी 6 वर्स 1 हें डिटेलांत आमी परतून पळयतलें. चॅप्टर 6 वर्स 1 भुरग्यानो, तुमच्या आवय बापायक काल जावन चला हें तुमचें
कर्तव्य. ओके, सो 3 संगती आमी डिटेलान पळोवचें जाल्यार आमकां पळयत हांगासर. सो ओके, लेट्स गो टू परतून फाटीं येवया आमी कोलोसेगरांक ही पॅरलल पॅसेज आमी पळोवया. कोलोसेगरांक 3ऱ्या अध्यायांत 18 ते 21. कोलोसेगरांक 3रो अध्याय 18 ते पत्नीनो तुमच्या पतींक तुमी काळजया सोम्यातय तुमकां तें सहजल्लें. पतीनो तुमच्या पत्नी सो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात. भुरग्यांनो सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया हें सोम्याक खरेंच मानता. बापूयानो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडाय नाकात आनी तीं बिजूट जावंक कारण जाय नाकात. ओके, 1 Peter 3:1-7 तिनी पॅसेजी पयले आमी वाचच्या, ताच्या उपरांत थोड्यो संगती आमी ध्यान करूंक प्रयत्न करया. 1 Peter पेद्रूचें पयलें पत्र 3रो अध्याय 1 ते 7. तुमी बायलांनी तुमच्या घोवांक विधेय जायजय अशें तांचे मदले कोणी सुवार्थ सत्मानिनात जाल्यार उतराविनेच आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्तभिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले. तुमची सोबाई जाय नये बायली विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची आनी न्हेसलेल्या आंग वस्त्रांची. बगार जायजय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोभ आनी शांत काळ जसो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयांची, जी देवा मुखार अदीक मोलादीक. हे वरवीं पुर्विले ते शगुन्यो स्त्रियो आपणाक नेटयताल्यो, देवाचेर त्यो बरवसताल्यो, आपल्या घोवांक काल जाताल्यो. अशें सारा अब्राहमाक काल जावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करताली. तुमी बरी जिणी जियेशात जाल्यार आनी कसलेचीच भिरांत धरिना जाशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हणून जालें. तेच परी तुमी घोवानो स्त्री दादले पास अस्कत म्हणलें मनांत दवरून तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया. तुमचे सवय एकच जिविताच्या देण्याच्यो सादाय जिनोती जाल्ल्यान तांकां मान दिया. हाचे वरवीं तुमचें मागणें फळादीक जावंक खंयचीच आडखळ आसची ना. सबार संगती आमी हांगासर पळयल्या. ओके, डिटेलांत आज हांगासर आमी वचना जाल्यार हांगासर ह्या एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत, कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आनी पेद्रूच्या पत्रांत एक संगत आमकां स्पश्ट जाता. ओके, पतींक काल जावन सुनो थंयसर सांगलें आनी पतींक तांचो मोग करूंक कसो क्रिस्तान सभेचो मोग केलो, ताचे खातीर आपलो जीव सयत दिलो आनी तो सांगता तो तसल्या एका मोगान मोग करूंक. ओके, खंयचे सुलाभ म्हाका कळीत ना. ओके, थोड्यांक स्त्रियांक भोगता जावं खाल जावचें तें मस्त कश्टाचें, खाल जावचें केदाळय कश्टाचें कोणाय, पूण क्रिस्ता बरी मोग करचें तें आमी केदाळ म्हणी चिंतलां. आमी करूंक आशेतांव मागतांव जायना म्हूण ते तसली एक जबाबदारी तेदी व्हडली आसता. आनी एक सवाल उब जाता आनी ह्या दिसांनी आमकां थोड्या फावटी उलयत आसतना आमी सबार फावटी आमी आयकता. आमी काजाराच्या कॉन्फरन्सांत आसता, काजाराचे शिकोवणे आयकल्या, आमी शिकोवन दिल्या, दुसऱ्यांनी शिकयतना आयकलां. त्या संगतींनी आमी काजाराच्या वेळाचेर आमी आयकता, सबार संगती आमी आयकता. थोडे फावटी वर्स 21 आमी खुटसून आमी सांगता व्हरता काजारान. पूण कोलोसे घरांक पळयत आसतना तें आमकां स्पश्ट कळटा. दे आर पॅरलल पॅसेजीस सांगता, पावलानच बरयल्लें आनी तेंच तें एका कुटुंबाक तांणी बरयल्लें म्हणून आमकां कळटा. एफएस घरांक बरयल्ल्या 5व्या अध्यायांत 29वें वचन आतां थोडे फावटी तें हातूंत कुटसून आमी तें सांगता कुटसून उलोवचें आमी पळयता. ओके, पूण
एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता पयलेंचे ते पयलोसो एक भाग शिकोवण्याचो आसा त्या भागाक कुडसिल्ले एकामेकाक खाल जाय देवाच्या भिरांतीन वचून ओके काजारी संबंदाच्या वयता आसतना थंयसर तें सांगता पत्नीनो तुमच्या पतींक कशें सभेन क्रिस्ताक सभा कशी क्रिस्त असो एफेसकारांक 5व्या अध्यायांत आमी परतून फाटीं वचूं जाल्यार थंयसर सांगता कशें क्रिस्त सभेचें मस्तक गी तशेंच तुमचो पती तुमचें मस्तक जावन आसा म्हूण थंयसर स्पश्ट सांगता नो वेर इट इज सेड पतीनो तुमच्या पत्नीक खाल जाया क्रिस्ताक सभेन खाल जावचें बरें ओके सो दीस मे नॉट बी ए पॉप्युलर टिचींग मस्त जाणांक आतांच्या ह्या सन्निवेशान पूण आमी समजूंक जाय जे आमी आमच्या समजणे प्रमाणे देवाचें उतार तें आमकां जाय जाल्ले प्रमाणे तें गुणावंक जायना ओके ते एक उतार तें घेवन आमी एक समजूं जाय हें स्टडी करता आसतना हें ध्यान करता आसतना आमी समजूं जाय तें उतार घेवन ताचो दुरुपयोग जाला म्हणलें आमी समजूं जाय आनी पास्टर जावन उलयता आसतना तें विवर्सितना आमच्या काळजांत एक समजता आमकां आमी कोणा कडेन उलोवन आसतना एक क्वेश्चन आयलें एक दादलो जर तो देवाक भियेवून चलना तो संवसारीपणान जियेता तर ते दाडाय तशेंच गी म्हूण सांगून इट्स नॉट ए इजी एक सुलाबायेचें सवाल जाप दिवचे खातीर तें न्ही पूण आमी समजूंक जाय जे एकल्याक देवान एक जबाबदारी थंयसर दिल्या पतीन एक जबाबदारी दिल्या पतीक एक जबाबदारी दिल्या पतीन लेख दिवंक आसा पत्नीन लेख दिवंक आसा आनी तांची ती जबाबदारी एकामेकाचेर होंदोन खंडीत न्ही गोवान आपल्या बायलेचो मोग जेजून सभेचो मोग केल्ले बरी कुर्सार मरोन ताचो जीव दिल्ले बरी तिका तो पवित्र आनी नितळ तो प्रेजेंट करूंक तिबो मिरी नातले बरी करूंक प्रेजेंट करूंक शकता त्या प्रमाणे मोग केल्यार मात्र स्त्रियेन तिका खाल जावचें म्हणलें तें आनी एक आमी आयकूंक मेळटा तशें खंयसरी ना तें आमच्या अभिप्राया प्रकार आमी तें म्हणूंक जायना पूण तर तो संवसारी मनीस पातकांत बुडून आसलो संवसारा प्रमाणे चलचो आसलो मुखार एक फाटल्यान एक आसा जाल्यार ताचे खातीर आमी मागयेत ताणें बदलूंक मागयेत सभेन बुधबाळ सांगयेत तें सक्कट करयेत पूण तें आमकां खाल जायनासतना रावोंक कारण जावंक न्ही एट द सेम टायम हांगासर आत्तां आमी कोलोसेकारांक बरयल्लें तें इंग्लिशांत आमकां सर्च वचता एज इज फिटींग इन द लॉर्ड सोम्याच्या उतराक सरी जावन काल जाता आसतना देवाक विरोध जावच्या संगतीनी काल जावंक आमकां तो सांगना देवाक महिमा जावच्या संगतीनी ते खाल जावंक आमकां सांगता देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचे उतार आसले ते दिसून येवच्या खातीर पूण उरलें कितें मान दिवच्याक तो सांगता तुमच्या पत्नीक मान दिया पेद्रूच्या उतरांत पेद्रूच्या पत्रांत तें वाचल्लें आमी पळयता कितें सांगता थंयसर स्त्री दादल्या पास तुमी गोवानो स्त्री दादल्या पास अस्कत म्हणलें मनान दवन तुमच्या बायलांक सुदारसून जे तुमचे समय एकच जिणेच्यो देण्याच्यो सादाय जिण्यो ती जाल्ल्यान तांकां मान दिया हाचे वरवीं तुमचें मागणें फळादीक जावंक खंयचीच आडखळ आसचेना अशें करनाय जाल्यार कितलें मागणें केल्यार ही दादल्याचें मागणें तें देवा मुखार येना म्हणून तें सांगता तूं मान दिवन चलनाय जाल्यार सुदारसून चलनाय जाल्यार क्रिस्तान केल्ले बरी मोग करन तिका क्रिस्ता थंय वाडोवंक तूं कारण जायना जाल्यार उत्तेजन करनाय जाल्यार ते दाडा तुजें मागणें तें आयकना म्हणून थंयसर तें आमी पळयता भुरग्यांक सांगता आवय बापायक तुमी मान दिया बापायक सांगता तांकां चिडाय नाकात डोंट प्रोवोक युअर चिल्ड्रन कित्याक बापायक मात सांगता थंयसर
चढावत जावयेत आमकां अनुभव आसल्यांक कळटा थोडे फावटी बापूय चिडायतात जावयेत प्रोवोकिंग द चिल्ड्रन आमी तांकां कोंकणीन चिडावंक म्हणून बरयलां तांचेर टू हार्ड जजमेंटल जावन तांकां समजनासतना तांकां मोग दिनासतना तांकां जाय पुरतो वेळ दिनासतना तांकां आयकोंक कान नासतना दिनासतना फकत बॉडी या जजमेंट या शिक्षा या करेक्शन तें मात्र करूंक आपोवना बगार आमी पळयलें तें बदलल्लें घराणें एक देवाक मान दिवचें घराणें देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें घराणें बापायनी आनी आवयनी एक देख जावन चलचें घराणें देवाचो मोग करता म्हणून दाखोवचें घराणें करनासतना सांगचें तसलें न्ही एक देख जावचें घराणें तें हें सगळें पळयत आसतना बापायतय पळयत आसतना आवयतय पळयत आसतना भुरग्यांक तें करूंक थंयसर आशा जाता ओके सो हें सगळें आमी पळयता दीस इज ए सेन्सिटीव सब्जेक्ट तें जाण जावन आमी जाणा जावन चलोवन क्रिस्त थंय आसून बायलांनी तुमच्या गोवांक विदेक जाय अशें तांचे मदले कोणी सुवार्थ सत्मनिनात जाल्यार उत्तराभिनेच आपल्या बायलेची नितळ आनी भक्त भिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले तांचेर परिणाम घालतलो म्हणलें तें एक ओके सो होप हांवें सेन्सिटीव रितीन हें सांगलें म्हूण हांव चिंततां आनी हाचेर आमी मुखार ध्यान करता आसतना आमकां चडीत एक रितीन आमी डिस्कशनान करता आसतनाय आमी चडीत रितीन हाचेर उजवाड फांकोवंक आमकां साद जावं दी म्हणून म्हजी आशा जावन आसा आनी संवसारांत कितें आसा या ओपिनियन कितें आसा विमेन्स लिबरेशन मुवमेंट कितें सांगता त्या प्रमाणे देवाचें उतार आमी बदलूंक जायना आनी तरी कितें आमची जबाबदारी आसा तातूंत हांव सुकोवन घेवं की या तें कितें म्हणटात एक उतार सांगून बायलांनी विधेय जाय बायलांनी काल जाय देवाचें उतार सांगता तशें म्हूण सांगून मारच्या खातीर न्ही आनी तशें म्हणटाव जाल्यार देवान खंडीत तसल्या उद्देशान हांगासर सांगलें खंडीत न्ही म्हणलें आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार देव तसलो देव न्ही आमचो बाप हे जर आमी सहा दायी जी एका त्या दायजाचे वारेसदार आमी सांगता वय जाल्यार सो इट इज एकल्याक सकला घालूंक न्ही एकलो वडो आनी एकले उंच आनी एकले सकल म्हणल्यार त्या अर्थार खंडीत न्ही आनी जेजून ते अधिकार चलयतल्यांक जेजून कसले मादारी दवरल्या एक देख दवरल्या म्हणलें आमी समजता ताणें त्या मार्काच्या सुवार्थेंत ओके हें सांगता आसतना तें सांगनातल्यार तें आमकां तें वन सायडेड म्हणले वरी आमकां कळटा आमकां दिसता तें जेजू कितें सांगता तुमचे मदें अनबावते मदें कशें आसा की तशें आसूंक नजो ते कशे अधिकार चलयतात आपणाच्या हाता खाला आशिल्ल्यांचेर म्हणलें तें सांगतात इट शॅल नॉट बी मार्काच्या सुवार्थेक या तें वाचल्यार ते शब्द सुमा एक्झॅक्ट आमकां कळटात मार्काच्या सुवार्थेंत 10व्या अध्यायांत 45 to 55 नाही 35 to 45 सॉरी तातूंत थंयसर तें अधिकाराच्या स्थानाचेर बसच्या विशांत जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू शिश्यान येवन त्याच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसच्या विशांत अधिकाराच्या स्थानाक अधिकार चलोवच्या विशांत तें उलयता आसतना हें हांगासरी आमी पळयलें काल जावंक म्हणटा आसतना ओके सो कितें सांगता तो तें संवसारी 42 सांगता पूण जेजून तांकां सोमेस्तांक सश्या पूण सांगलें संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक
अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात, पूण तुमचे मदें तशें जायना. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोरू जावं दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सोमेस्तांचो गुलाम जावं दी. के स्थान तें दुरुपयोग करचे खातीर न्ही. हें उतार जाल्यार थंयसर आसता आसतना तें ताचो दुरुपयोग जाल्ल्या खातीर तें सारकें करचे खातीर हें सकट सांगता घालून हांवें ही एक शिकोवण हांगासर हाडची जावन आसा. घरांत तें केतें कशें आसा जंय. एक देख जायनासतना, देवाक विधेय जायनासतना, देवाचो मोग करनासतना, देवाक काल जायनासतना आनी एकल्यान तुका तुज्या अधिकारा खाला आसा जंय म्हणलें तें देवाची खुशी खंडीत न्हय. हें एक देवोत कुटुंबा विशांत थंयसर बरयलां. देवोत कुटुंबा विशांत थंयसर बरयलां. असो पतीन करेक्शन करूंक ना गी, करेक्शन करूंक आसा, खंडीत करूंक आसा. कुटाम जाता आसतना एकामेकाचें त्यो संगती थंयसर त्यो येतात. उपराटोंक न्ही. खंयचोय अधिकार देवान दिल्लो, खंयचो तो अधिकार दवरलेला रेबेलियस तें उपराटें तें ब्रेक करचें तें मनशाचो स्वभाव जावन आसा. तशें करूंक न्ही. तें तशें जावं नजो म्हणल्या खातीर ही जावन आसा शिकोवन सांब पावलान दिल्ली खंडीत. सो देखून तो थंयसर तें स्वस्थ तें दाखोवन दिता. क्रिस्तान मोग केल्ले बरी, क्रिस्त सेवक जावन सेवा केल्ले बरी. तो अधिकार चलयत आसतनाय अधिकार म्हळ्यार ते स्थान तुका दिलां म्हणलें आसताच न्ही. ताचें सांगता जबाबदारी येता, रेस्पॉन्सिबिलिटी येता, एकावंटेबिलिटी येता. तें करनासतना तें बेतकानान मारूंक थंयसर न्ही, तें सांगूंक न्ही. ताचो दुरुपयोग आमी जायनातले बरी. तें सारकें करचे खातीर देवाचें उतार थंयसर आसा. देखून तो सांगता तुमी कसो मोग करी जाय, तुमी कसो अधिकार चलय जाय. सेवा कर जबाबदारीचो तें स्थान तुमचें तें जावन आसा. ओके, तें अधिकाराचें स्थान तुमचें तें जावन आसा आनी तशें तुमी करी जाय. कशें मोग कर. क्रिस्तान मोग केल्ले बरी. तो मस्तक जावन आसा देखून आनी ताणें तो मोग केलो. तशेंच देवा म्हाका साध्य जायना, तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून सांगून खंयचेंय अशें करूंक जायनातलें. ताणें भुरग्यांक कितें आमी चिंता ह्या विशांत आमकां शिकोवन मेळ्ळें. बापायच्या त्या फादर्स डे दीस कसले बापूय आसतात संवसारांत, कसले घोव आसतात संवसारांत म्हणून आमकां कळीत आसा. कसलीं बायलां आसतात संवसारांत म्हणलें आमकां कळीत आसा. आनी कशें देवाच्या उतरान सांगलां आमकां मादरी जावन कशें आसा जंय म्हणून आमी क्रिस्तव तें कुटुंबां कशीं आसा जंय म्हणलें तें आमकां दाखोवन दिल्या. सो आयचे हे संदेश न्हय एक ते सुपिरियॉरिटी या त्या एका सिंहासनाचेर बसून दुसऱ्यांक पांयां पडना मस्तूच्या त्या रितीन न्हय. क्रिस्तान सांगिल्ल्या रितीन, त्या रितीन मोग करूंक, त्या रितीन त्या फावो ते परी तो अधिकार क्रिस्त थंय आसून तो अधिकार चलोवचे खातीर आनी पत्नींनी क्रिस्त थंय रावून क्रिस्ताच्या शिकवणेक सरी जाल्ल्या त्या एका रितीन घालचो. ओके, न्हय कन्नडांत ताका बरो शब्द आसा दब्बाळिके म्हणून. हांगासर आत्तां वाचल्या त्या पॅसेजींत आमी पळयता बलात्कारान गुलामा बरी चलोवंक न्हय तें. सो गुलामा बरी चलोवचें तें दॅट इज बॉन्डेज. क्रिस्ताची शिकवण केदाळय ती सुटका हाडची शिकवण ती जावन आसा. ओके, संवसाराची शिकवण ती गुलामपणाक चलोवची, डिसेप्टीव खंयचें आसा की तें गुलामपणाक चलोवची ती जावन आसा. सो तें आमी उडास दवरूंक आसा. आनी ओके, एक सवाल हांवें विचारलें ताका संपूर्ण जाप हांवें दिवना म्हूण चिंतता. कितें फादर्स डू नॉट प्रोवोक युअर चिल्ड्रन. सो वी कॅन से पेरंट्स डू नॉट प्रोवोक युअर चिल्ड्रन म्हणून. पूण फादर्स थंयसर बरयलां जाल्यार खंडीत दादल्यांक थंयसर चड एक जबाबदारी आसा म्हणून. ओके, सबारपोटी दादले तांची जबाबदारी ती पाळिनात. शिकोवच्याक जावं दी, करेक्शनाच्यान जावं दी, मस्तपटी आवयांनी करचे पडटा.
सो देर इज ए रोल रिवर्सल मस्तपणी आणि त्या खातीर हें आज हांवें हें दामून सांगचें क्रिस्ताच्या त्या उतरांनी त्या पत्रांनी कितें बरयलां गी ताचेर होंदून हांवें दामून सांगचें जावन आसा नॉट वीथ एनी दुसरे खंयचोय एक स्वार्थी उद्देश म्हजे विशयान जावं दी या हेरां विशयान जावं दी या सूख संगत करचे खातीर ना देवाच्या बियान काल जावन आमी चलोवंक जाय जे हर एकल्यानी आमच्या कुटुंबांनी सो रोल रिवर्सल दादल्यांनी केदाळा तांच्या जबाबदारेंत चलवत आसतना ते दाडा स्त्रियांनी थंयसर बऱ्या मनान कुटुंबाच्या बऱ्या खातीर कुटुंबांत देवाचें काम जाय म्हणल्या खातीर क्रिस्ताची बिरांत थंयसर येजे म्हणच्या खातीर भुरग्यांनी सारक्या वाटेन चलाजें म्हणल्या खातीर दादले थंयसर करनातले ते दाडा स्त्रियो थंयसर तें मस्त करचें तें जावन आसा सो दादल्यांचेर जबाबदारी देवान ती चड दिल्ली आमी पळयता आनी देखून थंयसर सांगता फादर्स डू नॉट प्रोवोक युअर चिल्ड्रन दॅट दे मे बी डिस्करेज्ड इंग्लिशान सांगता दॅट दे मे नॉट बी डिस्करेज तांकां निरुत्तेजन तांकां तो बरवसो सांडून वयचे बरी तांची निरीक्षा ती नपयस जावचे बरी तसले एका स्थितीक तांकां व्हरनाकात तर तशें जायनाशें कशें करयेत एक मादरी जावन क्रिस्तसो मोग दाखोवन त्याग केल्लो मोग दाखोवन कुटुंबा खातीर जियोवन त्याग कर एक क्रिस्ताचें प्रतिरूप जावन स्वभाव दाखोवन आनी ते कुटुंबांत चड आनी चड पळोवंक आसा करून ओके सो हांगासर हांव ते रावयतां थोडीं सवालां आयल्यान जावंक पुरो तीं सवालां व्यक्त करयेत त्या विशयांत आमी डिस्कशन करयेत पूण हांगासर आमी रावयता ते स्क्रिप्चर्स आमी वाचल्यात हर एक स्क्रिप्चर्स डिटेलांत आमकां वचोंक जावना त्या खातीर आमी हे उतार देवा मुखार हाडन आमकांच आमी समर्पण दिया मागया सोम्या आमकां चड आनी चड तुज्या उतराचेर आमकां आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां पाळां रोंबोवंक आनी त्या प्रमाणे ह्या संगतींनी 7 संगतींनी आमकां तुजें तें वाडोवंक प्रभाव घालूंक आमकां तूं साध्य कर म्हणलें तें एक मागणें घेवन ताचे मुखार आमी येवया मोगळ सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्गां दिता सोम्या तुजें उतार आमकां आयलां तुज्या उतरांत आमकां रावोवंक तूं साध्य कर आनी प्रत्येक जावन थोड्यो संगती आमी तुज्या उतरांत पळोवन अर्थ करून घेवंक आनी तुवें पयिल्ले तें उतार दित आसतना त्या सभेक एफेस घरांक जावं दी कोलोसे घरांक जावं दी आनी पेद्रून तें बरयतना जावं दी सोम्या त्या वेळाचेर कितें सांगूंक तूं आशिल्लो तें समजोवंक आमी प्रयत्न करता आसतना तूं सहाय आमचे आसूं दी आनी हें ध्यान आमी मुखार सुनू व्हरता आसतनाय आमचेच सकी आमी ध्यान करता आसतना तुज्या उतरांत सोदता आसतनाय तुजी खुशी कितें म्हण समजोवंक प्रयत्न करता आसतनाय सोम्या तूंच आमकां चलय आमकां एक मादरी कुटुंबां जावंक सोम्या बरीं कुटुंबां तुवें आशिल्लीं तसलीं कुटुंबां तुज्या नांवाक महिमा दिवची कुटुंबां तुजें राजवट आसलीं कुटुंबां जावन जियोवंक आनी तसलीं कुटुंबां जावन सांगाता मेळोन सभेंत येवन सभा म्हणलें तुजें कुटुंब तें गूण आनी तुजी खुशी करचें तुका महिमा जावचें तसलें तुवें आसचें तसलें आनी दुसऱ्यांक दाखोवन दिवचें तसलें आमची सभा जावचे खातीर आमची कुटुंबां जावचे खातीर आमचे दादले जावचे खातीर आमच्यो स्त्रियो जावचे खातीर आमची भुरगीं जावचे खातीर सोम्या आमी मागता हेंच आमची आशा जावन आसा दुसरें खंयचेंच ना देखून आमकां तूं उजवाड दी चड आनी चड आमकां तूं शिकय तुजें ओरिजिनल इंटेंट कितें आसलें तें आमकां जाणा जावंक तूं शिकय आनी आमी आमच्या घरांनी हीं उतरां परत वाचता आसतनाय आमच्या सांगाता तूं उलय सोम्या आनी आमी मुखल्या थोड्या 1 या 2 हप्त्या उपरांत तें डिस्कशनाक आमी वेता आसतना सोम्या आमचें थंय एक वर्तें काम जावचे खातीर आमी तयार जावचे खातीर आमच्या घरांत त्या उतरां कितें सांगतात गी तें आमी जियोवचे खातीर आमकां तूं कृपा दी सोम्या आमकां तूं बदली दादल्यांक आमकां तूं बदली स्त्रियांक आमकां तूं बदली भुरग्यांक आमकां तूं बदली तुका जावं दी आमचें थंय महिमा मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन आमेन